हो आमचो हायवे काणकोण टू माशे आणि ह्या हायवेच्या सायडीच्यान कोणी तरी एक बॅग हाडून दवरला. तुम्ही बॅग पळोवपाक शकता. बॅग हाडून दवरला आणि हांव काणकोणच्यान माशे वचपाक वतालो तेन्ना हांगा बॅग सायडी कोण तरी दवरला म्हणून हांवें काणकोणचे PI श्री हरीश राव देसाय सरा कडेन फोन करून सांगला आनी ताणें आपूण आपलेली पुलीस आनीक फायर ब्रिगेड टीम हांगा धाडटा म्हणल्या. पूण हातून एक्झॅक्ट कितें आसा तें खबर ना. पूण हांव ह्याच्या वता तेन्ना रस्त्या सायडी दवरी आशिल्ली आनी ताका लागून हें बॅग दवरपाचें कारण कितें कळूं शकलें ना. हातून कितें उरपाक शकता असो डावट पडिल्ल्यान हांवें काणकोणच्या PI सराक फोन केला आनी तांणी ताबडतोब एक्शन घेवन आतां पुलीस हांगा येवपाची आसात धाडटा म्हणला. काणकोण तालुक्याच्या चावडी टू माशे हो 4 लेन हायवे आसा. ह्या हायवे सायडीच्यान आयज एक कोण तरी ट्रॉली बॅग जे आसा ते रस्त्या सायडीक दवरिल्लें सारकें रस्त्या कडेनूच. जेन्ना हांव चावडी वयल्यान माशे येवपाक येतालो तेन्ना म्हाका तें अकस्मात बॅग दिसलें. आनी आयज काल तुमकां खबर आसा की गोंयान ईमेल येतात धमकीचे की हांगा बॉम्ब दवरला थंय बॉम्ब दवरला म्हूण. आनी त्या पार्श्वभुमीचेर आयज खंय तरी मातशें डेंजर आसा आनी ताका लागून हांवें तें बॅग पळयलें आनीक काणकोण पुशणाचे PI श्री हरीश राव देसाय सराक फोन केलो की सर म्हणून अशें अशें हांव. तर सर म्हणपाक आपूण 5 मिनटां तर आपल्याले स्कॉट धाडटा म्हणून. आनी ताणी खरेंच 5 मिनटां तर ती स्कॉट धाडलें. आनी जेन्ना बॅग चॅक केलें आनी ओपन करून पळयलें जाल्यार बॅगान भितर बॅग आशिल्ली आनी तांचे खूब अशे कपडे आशिल्ले. ते वायट जाल्ले कपडे त्या बॅगान भरल्यात आनी रस्त्याच्या सायडीन दवरला. खरें म्हणटा जाल्यार तुमकां अशी जर दवरता जाल्यार सरकारान काही जागे दवरिल्ले आसात खंय थंय हाडून बॅग दवरा म्हूण. नाजाल्यार रस्त्याच्या सामके सायडी तरी दवरात. हे रस्त्याच्या सायडीच्यान सारकें दवरिल्लें आसा की सगल्यांक हें बॅग दिसता अशें. आनी जेन्ना हें बॅग दिसतरीक खंय तरी ती एक्शन घेवपाकूच जाय कारण कितें आसा म्हूण देव जाणा. म्हूण हांवें पुलिसेक फोन केलो आनी काणकोण पुलिसेन तुरंत कारवाय करून हें चॅक करतरी कळ्ळें की भितर जे आसा ते कपडे आसा म्हूण. खरें म्हणटा जाल्यार प्रत्येकानी प्रिकॉशन घेवपाक जाय कारण सांगोवपूय बी सांगपाची खबर म्हणल्यार कितें आसा की बॅग जर सायडीक दवरलो जाल्यार कोणी तरी पुलिसेक फोन करतात. आनी आयज आमचे पुलीस इतले बिजी आसतात की तांकां मेळटा ते वचपाक तसो सहसा टायम उरना. आनी असो फोन आलो की तांकां ते स्कॉट घेवन धांवचें पडटा. ताका लागून लोकांक विनंती आसा की तुमची बॅगां जी आसात ती काही प्लेसी ठरायिल्ली आसात त्या प्लेसी कडेनूच दवरची नाल्यार रस्त्याच्या सारकी सायडी दवरची. लोकांक दिसता अशें दवरची न्ही कारण हाका लागून अफवा नाकाशिल्ली पसरता आनी हातून सगळ्या लोकांकूच त्रास जाता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.